ठिकाण शिक्षक, पालक आणि मोबाईल इष्टांनो आयज आमी गोंय मुक्ततायेचो दीस मनयतात. 19 डिसेंबर म्हळ्यार गोंयच्या इतिहासान भांगराच्या अक्षरांनी बरयल्लो दीस. कारण 19 डिसेंबर 1968 वर्साच्या ह्या दिसा गोंय पुर्तुगेज राजवटींतल्यान मुक्त जालें. जायत्या राष्ट्रीय स्वतंत्र झुजाऱ्यांनी गोंय मुक्त जावपाक आदार केलो. तातूंतलो हो एक आमच्या अस्तोळच्या गांवाचो झुजारी जावन आसा, श्री बाला पावकारी. तो गोंयचो कर्नाटक आनी धाडशी सुटकेर झुजारी आशिल्लो. गोंय मुक्त भारताचो एक भाग जावचो म्हूण ताणें आपलो जीव बळी दिलो. आयज आमचो देश मुक्त असलो तरी प्रदूषण, झाडां कापप, उदक भायर घालप अश्यो कांय अडीच समस्या आमकां तोंड दिवचें पडटा. आमची भोंवतणीची सुवात निवळ दवरून उदक वाचून झाडां रोवप, एकामेकांक आदार दिवप आमी ह्यो समस्या सोडोवंक शकता. गोंय मुक्ती दीस आमकां आनी आमच्या देशाचेर मोग करपाक आनी आमच्या स्वतंत्रतायेचेर आदार करपाक शिकयता. हांव देवा लागीं मागतां की आमच्या गोंयांक आनी गोंयकारांक शांती, सूख आनी समाधान मेळूं दी. देव